बोरी हाय न्हू हेच आतां आमगे सायबीण आतां काबार जाल्या लोक वयता थिंगा आवटो करून ना शूट कितें बरें दिसना जालें मागीर लोक वयतरी मातशें केलां ओके घरा कडेन कशें शेणो मामी एंड डैडी That's it, Bob. So, hi my two family. आता video ending video बात येला. Okay. काल सायबिणियान तुमकां आमगे क्लिपिंग शेअर कोता दाराको गेलोली आनी सयात कित कोत्ते मागीर शेअर कोत्ता तुमकोडे ओके आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा आनी म्हाका काल सायबिणी काल आनी एकूय इन्विटेशन आहलो युट्यूबराक चेंजीन तें सो हांव पावोना ब्रेंडा तो मुगे विडियो चोयत जाल्यार हांव येवपा पावोना कित्याक सायबीण लेट स्टार्ट जाली हे थिंगा आनी मागीर टायमूय जालो सो नेक्स्ट टायम सॉरी ओके हांव येवना बरें म्हाका येवपा जाय आहलोलें म्हळ्यार पावोना आतां नेक्स्ट टायम चोयता आनी मागीर येता आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा कितें कोत्तें शेअर कोत्ता तुमकोडे ओके आयज हांव कोत्ता काफ्रेल मसाला ओके गोवन काफ्रेल मसाला हांव कितको कोत्तें शेअर कोत्ता तुमकोडे ओके आनी आतां हांव दाखयता इंग्रेडियंट्स हेचे इंग्रेडियंट्स लसूण घेयल्या 8 हाय आनी 1 इंच जिंजर तिकी घेयल्या 1 इंच कालाफूर तोडी घेयले आनी पेपरकॉर्न्स घेवपाची म्हाका पेपरकॉर्न्स नाय पेपर पावडर घायला हल्दी पावडर जीरा आनी मेथी सीड्स घेयले आनी कोरिएंडर आनी थोडी पुदिना घातले 1 बंच हा तो कोरिएंडराचो आनी तितून थोडी पुदिना घातले आनी विनेगर शुगर सॉल्ट ओके सॉल्ट घातले 1 टेबलस्पून टीस्पून आनी शुगर सेम आनी विनेगर लायम देखून घालपा जाता आनी वॉर्म वॉटर घाता 1 कप आनी हें सगळें ग्राइंड कोत्ता चिलीज घेयले 4 तुमगे तिखसाणी प्रमाणे तुमचोयन घालपाचें ओके आतां हें ग्राइंड कोत्ता थंय घाता कोरिएंडर काटकून जाल्यार काटकून घाले आनी सगळें घाता मसाला चिलीज 4 ओके आलें सगळें घाता तशें मिंट लिव्स घायले शुगर घाता सॉल्ट विनेगर वॉर्म वॉटर ग्राइंड कोत्ता आतां ऑयल घाता एक्चुअली ऑयल वांटपा जाय तें बरें उरता चड तेंप उरता ओके आनी गायल्या म्हाका मुगे क्वॉन्टिटी चोयन गायल्यात ओके अच्छे मुगे मसाला रेडी ओके आतां हितून काटा ओके आतां कित्याकूय यूज करपा जाता तुमच्यांनी ओके मसाला आनी न्हू मागीर मेळटा तुमकां ती बॉयल करपा जालें समथें 1 काफ्रेल कोत्ता फ्राय करपा आनी आनियन कट केला लांब टोमॅटो 1 आनी 1 लायम ज्यूस यूज कोत्ताले ग्रीन चिली आनी 1 रेड चिली ओके आनी आतां हांवें सॉटे कोत्ता सगळें तांती बॉयल कोले ती हाफ कोत्ताले फ्रायींग पॅन दवरलां आतां आनी ऑयल घाता आनी सॉटे कोत्ता आनियन टोमॅटो बी ऑयल घाता onion light golden brown करपाचो टोमॅटो घालून
आता चिलीज घाता ते थोडेशें यूज करपाक जाता ते म्हजे स्टायलीन काफ्रेल एक कप तुम कितकों करताय तें म्हाका कमेंटान सांगात आता मसाला घाता एवढी ग्राइंड केला तो काफ्रेल बरें मिक्स करून घेता अशें जावपाक दिता एक्चुअली काफ्रेल मसाला न्हू ऑनियन बी बराबर हांवें घालपाक जाय जाता बरें करून हें जाता ऑनियन मागीर कांय हें करपा नाका ऑनियन बी घालूं नाका काफ्रेल करता डायरेक्ट करपाचें मसाला घाल चिकन जाता चिकन सगळें हांवें अशें करून केलां मातशें डिफरंट थोडीशी मॅगी उडयलें वेजिटेबल कितें थोडीशी आं चड न्हू सॉल्ट बी चोयन मागीर घालें आतां न्हू ही एग्स घाता आनी लायम ज्यूस मागीर लास्टाक घातलें थोडेंशें उदक घाता कूक करपाक दवरता मातशें उदक 5 minutes एशें सॉल्ट घायल्या लायम ज्यूस ओके आतां मागीर जालें तें तो फ्लेम ऑफ कोता आनी मागीर मेळटा तुका जे लंच स्पेशल आमगेलें रेडी टू सर्व ओके तुमी ट्राय कराय आनी सांगाय म्हाका केस जाता तें आनी तुमी कितकोन कोताय तें शेअर कराय मुकोडे ओके मागीर मेळटा बाय